Like, subscribe, and get notified. देशा खातीर काय घडलें ना आनी गोंया खातीर काय घडलें ना. आपूण खूब कितें केलें म्हणून सांगपी जो उमेदवार आसा महापुरुषाचो ताणें एक पुस्तक छापलां आनी त्या पुस्तकान दिसता ती गटरां बांदिल्लीं, थंय एक सभागृह बांदिल्लें. तें काम एमपीचें न्ही. एमपीचें काम लेजिस्लेशन करपाचें, एमपीचें काम देशा खातीर काम करपाचें, एमपीचें काम देशा खातीर कायदे हाडपाचे, देशाचो उद्धार करपाचो. हें काम पंचायतींनी सरपंचांनी करपाचें, हें काम एमएलएनी करपाचें. तें जर काम केल्ल्याचें श्रेय जर आज नॉर्थ गोंयचो उमेदवार घेता जाल्यार ताची तांकां लज दिसपाक जाय. तांकां ह्याय गोश्टीची लज दिसपाक जाय की ज्या समाजांतल्यान तुमकां मॅक्सिमम मतां आयलीं, जो समाज तुमच्या फाटल्यान अजून पर्यंत रावत आसा, 25 वर्सां जालीं रावत आसा, त्या समाजाचेर जेन्ना एक हालो आयलो, एक हात आयलो फाटल्या 2 म्हयन्यां भितर, तेन्ना तुमचो आवाज बंद कित्याक केला? त्या पड्ड्या फाटल्यान रावन तुवें नाटक कित्याक केलें? Then you should have taken the front seat when it came to taking issues of OBC and more particularly Bandari समाज. आज आवाहन करता हांव प्रत्येक ओबीसी घटका कडेन की भारतीय जनता पार्टीक तुमची काकूट येता ती इलेक्शनाच कडेन कित्याक येता? ना जाल्यार तुमची काकूट भारतीय जनता पार्टीक कित्याक दिसना? तुमचे जे विशय आसा हे भारतीय जनता पार्टीक कित्याक दिसना? तुमचे जे विशय आसा ते ह्या श्रीपाद भाऊ जेन्ना गरज पडटा तेन्ना कित्याक दिसना आनी तेन्ना तांचें तोंड बंद कित्याक जाता? हो एक मोठो प्रश्न आसा आनी ह्या प्रश्नाचें जर उत्तर सोदपाक जाय जाल्यार तुमच्या काळजान हात घालून एकदां सोदप. Watch on Herald TV.